हॅलो एवरीवन, कशी आसात सगळी? होप सो सगळी बरे आसतली. आयज आसा संडे आयज कितें चलता आसा म्हटल्यार वॅज डे चलता आसा. मागे बाय म्हाका हेल्प करता आसा, जशें तुमी पळयतात. वेल, कितें सांगू, संडे हरशी आसता की नॉन वेज, बट आयजचो दीस आमगेर वॅज डे जालें आनी हांव हांगा करता आसा राजमा. फर्स्ट हांवें कितें केलें, ऑयल घातलें, मातशें जिरा आनी एक ग्रीन चिल्ली स्प्लिट केल्लें आनी ऑनियन हे बरेंच फ्राय करून घेवपाक जाय. ओके, हांगा मागे ज्युनियर शेफ आसा, तुमी पळोवंक शकता मागे बाय, जे की लेफ्टी, आनी तेच मातशें फ्राय करता आसा. हांव तेच्या वांगडाच आशिल्लें आनी हांगा ते पोजूय दिता आशिल्ले. सो तुमी पळोवंक शकता, जशें की हांवें सांगलें की ऑनियन मातशें फ्राय जावपा जाय. मागीर हांवें घातलें ऑनियन पेस्ट. ओके, तेजो जे रॉ स्मेल आसा ते वचपाक जाय. आनी तेजे उपरांत हांवें घातलें टोमेटो पेस्ट प्युरी केल्लो, मागीर रेड चिली पावडर, हल्दी, धनिया पावडर आनी मातशें गरम मसाला, सूर्या गरम मसाला जे गोंयान मेळटा ती यूज केल्ले. आनी ते बरें फ्राय जावपाचें. जितले ते ऑयल सेपरेट जाता आनी मसाला सेपरेट जातले तितले मेरेन बरो फ्राय करून घेवपाक जाय. मागीर हांवें मॅगी क्यूबूय घातलेले आनी ते सगळे बरे फ्राय जाले उपरांत राजमा घातला. राजमा ऑलरेडी हांवें बॉयल केले, सॉल्ट एंड ऑयल लिटल घातलेले, कित्याक राजमा मातशें शिजपाक टायम घेता. ताका लागून हांवें मातशें ताका ऑयल आनी सॉल्ट घालून घेतलेले. सो वेल, लास्टाक हांवें ओले कोथमीर घातलेले आनी हियर इट्स रेडी. फास्ट, क्वीक कायंड ऑफ. जेन्ना की वॅज तुमकां जाय तेन्ना हे आयडिया बरो आसता. आनी वेल, नेक्स्ट हांवें केल्ले वॅज पुलाव. मातशें इन्स्पायर्ड जाला म्हागे ओन रेसिपी, मातशे चेंजीस हाडला हांवें. सो हांगा पळोवंक शकता की तुमी 1.5 ऑनियन बारीक स्लायस आनी सगळे वेजिटेबल्स आनी आख्खा जे गरम मसाला आसा ते जिरे, स्टार ते सगळे आशिल्ले. आनी मागीर हांवें ऑयल आनी तूप घातला आनी ते दोनी बरे गरम जाले उपरांत हांवें ड्राय स्पायसीस घालून घेतला, होल स्पायसीस. आनी तेजे उपरांत एकच ग्रीन चिल्ली स्प्लिट करून घातला. जे कोणाक चड स्पायसी आवडटा तेमी चड घाला, कमी आवडटा तेमी कमी घाला. आनी मागीर हांवें जे ऑनियन बारीक स्लायस केल्लो तो हांवें खूब क्रिस्पीशें करूं ना, मातशें सॉफ्ट जावपा मेरेन फ्राय केला. आनी मागीर तेजे उपरांत दुसरी वेजीस जे आसा ते सगळे हांवें घातला. आनी वेल, हांगा पळोवंक शकता की हांवें सगळे जे वेजीस आसा ते घातला हांवें 1 बाय 1 करून. जे टायम लागता ते पयले घातला आनी जे खंयच्याक टायम लागना ते मागीर घातला. सो हांवें हांगा कसलेय पोटेटो जावं तशें कांय घेवं ना. सो ही सगळी जे वेजिटेबल आसा ही बेगीन शिजता. सो तेजे खातीर हांवें हांगा पळोवंक शकता की हांवें फास्ट सगळे वेजीस घातला आनी ऑलरेडी लेट जालें. आनी हांवें हितून कांयच रेड चिल्ली पावडर जावं कसलोय मसाला यूज करूं ना. हितून फक्त हांवें जे दिसता तुमकां तितलोच वेजीस आनी होल स्पायसीस आनी मीठ, इल्लो साकर घातला. म्हागे फ्रेंड एकटे तशेंच फ्राय करता, इल्लो साकर घालता. सो म्हाका तें याद येयलें आनी हांवें इल्लो साकर घातला. आनी मागीर रायस मातशें फ्राय करून घेतला हांवें. आनी तेजे उपरांत उदक जितलें रिक्वायर्ड आसा तितलें आनी कुकरान हांवें 1 विसील मारून 3 मिनटां अशें दवरला. सो हांगा रेडी आसा म्हागेले क्वीक, इजी, सिंपल, टेस्टी पुलाव, रायता केल्लो आनी राजमा. तुमी बी मुद्दम हे ट्राय करा आनी लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन इफ यू लायक इट. थँक यू फॉर वॉचिंग. लव यू ऑल. बाय. टेक केअर.